आज व्हाईस चेअरपर्सनचे इलेक्शन आशिल्ले. पहिलोचो व्हाईस चेअरपर्सन विरेंद्र ढवळीकरांनी रेजिग्नेशन दिले आणि त्याच्या अनुषंगाने आमकां ते निवडणूक घेवची भाग पडली. सो आमचो प्रयत्न आशिल्लो स्पेशली की हे इलेक्शन चड करून अनअपोज जावचे, पण तो प्रयत्न सक्सेसफूल झालो ना. कितें असं की मागीर दोग जाणां भितर फायट झाली आणि तुमकां खबर आसा, 9 जया सावंत हे एका 9 मतां पडली आनी अर्चना डांगी एका 6 मतां पडली, अशें करून जया सावंत हे निवडून येले. आता हे सगळे 15 कौन्सिलरांनी डिसायड करपाचे आसता, पूण कोणाक बाबा ही व्हाईस चेअरमॅनाची माळ ही कोणाच्या गळ्यान घालपाची, हे सगळे कौन्सिलरांक रायट आसा. आणि एक हेज्या भितर हांवें जशें फाटल्या मिनटी एका सांगलेले की म्युन्सिपालिटीक शक्यतो तुमी म्हणजे पार्टी लेवलाचेर हे करू नका, इलेक्शन अशें पार्टी लेवलाचे जावपाक जायना हे माझे पयलींच्यान मत आसा. कारण आमी जेन्ना निवडून आयले आमी पार्टी सिंबॉलाचेरूय निवडून येवना. सो त्या दृश्टींतल्यान म्हाका दिसता की एक लोकांचे ज्यो इच्छा आसा, लोकांची जी कामां आसा, लोक आमचे म्युन्सिपालिटी कडेन जे पळयता, त्या दृश्टींतल्यान हे आतां व्हाईस चेअरमॅन जे निवडून आयला ताका हांव शुभेच्छाय दिता. आनी ताणें त्या पद्दतीन लोकांची कामां करपाक ताणें फुडाकार घेवचो. आनी आमी हांव आजुनूय सांगता की आमी हांव जे चेअरपर्सन म्हणून बसलां आनी हांव ताका व्हाईस चेअरपर्सनाकूय विनंती करता की आमी पळयता आसतना सगळे 15 कौन्सिल 15 वॉर्डाची कामां करपाक आमी आमचो फुडाकार आसलो. तुमी जरी खंय तरी बीजेपी ना, जशें हांवें पयली फावटी म्हटलां न्ही, आनी हो एक लायक मायंडेड ग्रुप एके कडेन येवन जेन्ना हांवूय जाल्लो पळय न्ही, म्हाजे इलेक्शन जाल्ले चेअरपर्सनाचे तुमकांय खबर आसा, तेन्ना हांव बीजेपीचो आनी आजुनूय बीजेपीनूच आसा. तुमकां लास्ट टायम म्हाका हे घेतलेली बायट घेतलेली तातूंतय हांवें तुमकां क्लियर केल्लें आसा की हांव आजून बीजेपी पार्टी सोडून खंयच वचना. कारण हांव जेन्ना बीजेपीन आयल्लो पळय त्या दिसाच्यान म्हाका कोणें ओडूनय हाडूं ना. म्हाका मनाक पडटालें तेची आयडियोलॉजी तेची हेजे, त्या प्रमाणे हांवें ते बीजेपी पार्टीन पार्टी मार्फत हांव काम करतालो आनी आजूनय हांव काम करीत आसा म्हाज्या पद्दतीन. आनी हांवें तेन्नाय स्पेसिफिकली सांगिल्लें की जेन्ना म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आसता आनी म्युन्सिपालिटी लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट आसा, लोकल एका गव्हर्मेंटाक पार्टी एक्रॉस द पार्टी म्हणजे पार्टी सोडून आमी काम करपाक जाय अशें म्हाज्या वैयक्तीक मत. तशें कांय ना, ते म्हाजे कडेन उलयता, हांव तेंचे कडल्यान म्हाका कितें थोड्यो खबरी कळटा, हांवूय तेंकां थोड्यो खबरी सांगता. म्हणल्यार जशें हांवें सांगलें की हांव स्वता जावन जेन्ना हांवें पार्टी चूज केल्या काम करपाची, तेन्ना म्हाका कोणें सांगपाची गरज ना की बाबा तूं ह्या पार्टीन यो हांगा यो, म्हाका म्हाज्या मनाक पडपाक जाय न्ही तें. तेन्ना म्हाज्या मनाक पडटलें तेन्ना हांव डिसायड करतलो. बीजेपी सोडून खंय गेल्यान ना, सध्या तरी खंयच ना बीजेपी सोडून, हांव बीजेपीन आसा न्ही तुमकां पयलींच्यान सांगला. आयज जे म्हणटा हय पळय, आता जी ज्या पद्दतीन जे वोटींग जालां 9 आनी 6 ते 8 आनी 7 जावपाक जाय आशिल्ले, अशें जावं 7 आनी 8 अशा पद्दतीन, म्हणजे ज्या पद्दतीन जे ग्रुपिजम, हांव अशें म्हणना एक ग्रुप आसा दोन ग्रुप आसा, म्हणजे हे जे वोटींग जालां न्ही ते आश्चर्यकारक आसा न्ही, तेजे वयल्यान अशें समजपाक जाय. त्या खातीर सांगता की पार्टी लेवलाचेर आमी हे इलेक्शना कडेन केन्नाच पळोवचे न्ही.